मुखेलवळ ताचेर बावात तेवतात तांकां सगळ्यांक सासणीक जिवीत मेळचें. नियाळाक आदार दर एका क्रिस्ती आपोवण्याचो हेतू आनी शेवट म्हणल्यार जेजू सांगाता सासणाच्या सासणांक सोर्गीचें जिवीत जियेवप. आमचो क्रिस्ती बावार्थ आमकां शिकयता ह्या संवसारांत आमी देवाकडसून येता आनी जेजूचे शिकवणे पोरमणे जिवन ह्या संवसारांत आमी प्रयत्न करून आमकां सासणाचें सूख जोडून घेवंक. जेन्ना आमी जेजूचे शिकवणे पोरमणे जिवंक देवाचेर आमचो खोल बावार्थ दवरता तेन्ना आमकां सोर्गीचें सूख फावो जाता. आयज आमी सोगली क्रिस्ती बावा भयणां आमच्या मेल्ल्या बावार्थ्यांचो उगडास करता. आमची लागशिल्ली जावं वो शेजारी इश्ट आमी तांचे पासत मागता. थोड्या मेल्ल्या पासत मागतलो कोण ना असल्यांचो आमी अदीक उगडास करूंक फावो. ह्या दिसा आमी खेरीत मिसान वांटो घेवन आमच्या गरजांच्या फोंडाशी वाती पेटोवन आमचो मोग आमच्या मेल्ल्या सोवें दाखोळ करता आनी तांकां पुनर्जिवनपण ओतरेता. आमी कितलीं पातकी जावं सकल पडून पासून आमी जागृत जावन प्राचीत संस्कारा आदारान कुरपेन बरोवन बरी जिविताची वाट आपणावन जेजूत जावन आसा दिशा आनी बळ एका दिसा सोर्गार पावूंक. आमी सदांच संवसारान ही यात्रा चलतना देवाक मानता तसलें जिवीत जियून एक दीस सोर्गार पावूंक. आमच्या मेल्ल्या पासत मागून आमचो मोग दाखोवंक सोगली वावरुया. मागणी गोरजेवंत पुर्गोतोरींत आसलेल्या आत्म्याचो मागण्या वरवीं उगडास करूंक आमचेशी तूं राव सोम्या.